स्पिकराचें इलेक्शन आशिल्लें तुमी बोललेलें पण तुमी पळयला कितें रिजल्ट जाला सो वॉट यू हॅव टू से एज पर्सनल काँग्रेस आमदार आनी मुगे पार्टी काँग्रेस पार्टी वी बिलीव इन अ हेल्थी डेमोक्रेसी आनी एक हेल्थी डेमोक्रेसी केन्नाय जायना विदाउट अ ऑपोजिशन हें म्हणटा आसूंक जाय कित्याक सरकाराक गेले रॉंग डुईंग्स हें ऑपोजिशन काडटा सो वी वर इन द फॉर्म opinion that all the 7 MLAs that we have to file a candidate for the speaker's post. And एक दोन नाव येताली. Then everyone said, Elton, you have to take a lead. So I took a lead and I contested. आम खबर आशिल्ली. But मागीर थोडेशे जे सरकारा रुलींग आमदार आनी मिनिस्टर जे तेमी म्हाका फोन केलो सांगपा लागले एल्टन इफ इट इज बॅलट वोटींग जाता तर डेफिनेटली वी आर विथ यू आमकां सारको वीट येयलो सांगलें तुका हय आनीक हें जात तें आमली काम जायना तूं आहाय तें बरें आहाय आमली काम जायना हें सगळें उलोवपा लागलें रुलिंगाचें आनी तेंचे मदें तुका आतां मागीर सांगपा जाय तेंचे मदें कसलें मिनिस्टरा मदें आमदारा मदें कसली झगडीं जाता तें खबर आहा सो हें सगळें म्हाकाय बरें दिसलें आनी इतलें जालो फिगर की ऑलमोस्ट 25 पावलो सांगपा आमगे 7 आनी वोटर धर म्हणपा म्हण की आम विल फॉर बॅलट आहले आमी आहाय बॅलट आहले वोटर जावन तुज्या बरोबर आहले 100% इचय लोकां कडेन हें फोकाण दिसतलें बट हें खरेंच हें आमदारा मदें 40 मदें चलता सो बट मागीर सरकाराकूय कळ्ळें दे ऑल्सो फेल्ट इनसेक्युअर आनी तेमी ते मागीर आमकां इन फेवर आहाय ते स्टँड म्हळ्या इन फेवर आहाय ओपोज आहाय ते स्टँड म्हळ्या आनी हें इट वेंट टू 7 versus 32 So this is the actual thing and we knew but see this is the way the assemblies has to run, the democracy has to run कित्याक without opposition हें म्हणटा हेल्थी डेमोक्रेसी आनी हे सरकारा BJP सर तूं ओवर आहा तांकां ऑपोजिशन नाका तांकां सगळ्यांक वय साहेबा म्हणपा मनीस जाय सो आय एम इन फॅक्ट आय एम हॅपी एंड आय थँक माय ऑपोजिशन ऑल 6 MLAs that they stood by me रावले म्हजे बारा बिकॉज सगळ्यांनी सांगलें सातो आमी तुजे बारा आसतो म्हणटा एंड दे स्टूड टुडे फॉर द वोटींग and we will all fight, all 7 MLAs will fight for the welfare of Goa and Goans. See कितें आसता आमचे मदें कोणें आतां कोण एक पार्टी कोण फुडें घाता कोण एगे थिंगां सी बट टुडे everyone has to understand. Congress has to understand first, AAP has to understand, Goa Forward has to understand, RG has to understand, TMC has to understand, all the parties who are so whatever parties are there leaving BJP has to understand that we should come together for the good of Goa and Goans. समज जर आम डिवायड जाले जाल्यार BJP will take a upper hand. So let us all work together. समज गोंयचें बरें जावपा जाय जाल्यार आमी एकठांय रावपा जाय ते कोण आमकां दिल्लीसून येवन सांगतले बाबा ओ आमचे मदें डिविजन घातलें हें जावपा जायना आमी गोंय आमगेलें आमी राखपा जाय आमी सांबाळपा जाय गोंयचें बरें कितें तें आमी चोवपा जाय वी हॅव टू डिक्टेट टर्म्स टू डेली एंड टेल देम बाबा दिस इज वॉट वी वॉन्ट फॉर गोवा एंड गोवन्स वेलफेअर ऑफ गोवन्स एंड इफ दीस थिंग हॅपन्स then Goa will be safe. That is my final stand and say on this.